कोंकण रेल्वे उड्डाण पुलाच्या दुरुस्ती कामाक निमाणे कडेन म्हूर्त सांपडलो। 20 वर्सां आदीं हो उड्डाण पूल बांदलेलो। ते उपरांत ह्या उड्डाण पुलाच्या दुरुस्ती कडेन कोणें लक्ष दिवंक नासलेल्यान मडगांवच्या लोकांनी जायते फावट ह्या उड्डाण पुलाच्या दुरुस्तेचो विशय लावन दवरलेल्या पूण कोणेच ही गजाल काना मनार घेवंक नासली। पूण आतां ह्या उड्डाण पुलाच्या दुरुस्तेक काम चालू जाला। ह्या कामा खातीर सुमार 5.99 करोड रुपयाक खर्च अपेक्षीत आसा। 31 मार्च मेरेन उड्डाण पुलाचें काम पुराय जातलें आनी मागीर दोनूय वाटांनी येरादारी सुरू जातल्यो। ह्या कामाक लागून सद्याक एकाच वाटेन येरादारी सुरू आसतली, देखून मडगांवां ट्रॅफिक जॅम जावपाची शक्यता आसा।